आयज सकाळीं जेन्ना हांव कामाक वचपा भायर सरलेलें तेन्ना फेरयेंतल्यान हांगासर खूब बरो व्यू दिसतालो आनी हांव जशें कुंडय गेटीर पावलें तसोच पावस येवपाक स्टार्ट जालो. तेजे उपरांत आमची बस येयली आनी हांव कंपनीन पावलें. आनी आयज आमची एक ट्रेनींग आसलेली जी सकाळची 10 ती सांजची 5 मेरेन आसलेली. मदीं मदीं एक्टिविटीजूय आसलेल्यो बट म्हाका ते ट्रेनिंगेक जैम येताली बट न्हिदो शकनासलें बिकॉज फर्स्ट रोवन बसलेलें. ट्रेनींग सोंपल्या उपरांत आमकां हे फीडबॅक फॉर्म दिल्लेले बरपा खातीर जितूर कितें बरोवं तें म्हाका कन्फ्युजन आसलेलें बट हांगासर रोहीत एसे बरयल्ल्या सारकें बरतालो. तेज्या उपरांत हांव भायर सरलें घरा वचपाक आनी जशें फेरये कडेन पावलें त्याच टायमार एक्झॅक्ट फेरी येयल्लेली. आनी खूब दिसांनी म्हाका असो सनसॅट पळोवपाक मेळ्ळा बिकॉज एवरी डे वेदर खूब क्लावडी आसता. तेज्या उपरांत हांव घरा पावलें आनी भावाक घेवन बिचोलीम गेलें. आनी घरा कडेन आसतना तेणी म्हाका सांगलेलें की आपल्याक भूक लागला सो कितें खावपा दिवपा पडटलें. सो आमी शेवपुरी घेतली आनी पानीपुरी. तेज्या उपरांत हांवें थोडी फ्रुट्स घेतली आनी फ्रूट घेवन मागीर आमी चिकन घेवपाक गेलीं बिकॉज परवाच्यान श्रावण स्टार्ट जाता सो फाल्यां लास्ट डे खावपाचो. हें सगळें सामान घेतलें आनी आमी मागीर घरा आयलीं. सो आयच्या खातीर इतकेंच. बाय.